गोंयाक एक समृद्ध नैसर्गिक वारसो आसा. हांगची जैवविविधताय वेगळीच. गोंयचो सैम आनी जैवविविधताय राखपाक जे लोक वावुरतात ते खूपच खास असतात. अशाच कांय लोकांक मेळया आनी तांचे सैम राखणेच्यो काणयो आयकुयात. नमस्कार सगळ्यांक. म्हजें नांव जयेश वालावलकर आनी पिळगांव बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट जी कमिटी आसा ताचो हांव चॅरपर्सन. पिळगांव हो आमचो एक सुंदर असो गांव जो मांडवी न्हंयच्या कांठार वसलेलो आसा. तशें पळोवपाक वचत जाल्यार मेन ध्येय म्हणटा आमचें तें सदांच ते प्रत्येकाक कितें तरी गांवा खातीर करपाची एक आस आसता. पयल्यान पयली एक आमचो प्रोजेक्ट आसलो तो म्हटल्यार एक आमच्या गांवांत एक जो गोवन ब्रँडा अंतर्गत मल्टी प्रॉडक्ट प्रोसेसींग सेंटर तो आमी जो एक करपाक जाय तो आमी चालू आसा ताचे बद्दल. आनी ताचें इनॉग्रेशन ह्याच म्हयन्यान म्हणजे मे म्हयन्यान जातलें. तशेंच बायोडायवर्सिटी अंतर्गत आमी जे वैद्य मित्र आसा जे गांवठी वखदां दिता तांकां आमी वैद्य मित्र कार्ड हें दिवपाचें आसा. पिपल्स बायोडायवर्सिटी रजिस्टर ह्याच्या भितर सगळे आमचे गांवच्यो ज्यो नॅचरल स्प्रिंग्स म्हणजे आमची हेरिटेज प्लस आमची जी कितें गांवची देवळां आसा शेतां भाटां आनी हेचो सगळो आमी एक जे आमी रजिस्टर करून ते आमच्या फुडल्या पिढीक सदांच म्हणजे तो उपयोगी जाता हाचेर भर दिवन आमी तो PBR कंप्लीट केला आनी स्टेट लेवल आमचो वॅलिडेट जावन आमचो कंप्लीट जाल्लो आसा. म्हजें नांव ॲडवोकेट सुनील तिळवे. बांदोडा बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचो हांव चॅरपर्सन. 2019 आमची BMC प्रॉपर फंक्शनींग जाली आनी तेन्नाच्यान आतां पर्यंत तर खुबसो वावर केला. मेन म्हणल्यार PBR आमचो वॅलिडेट जालो आनी PBR वॅलिडेट जाता आसतना आमी गांवां वाड्या लोकांक मेळ्ळे आनी तांचे कडल्यान जाता तितली म्हायती गोळा करून घेतली जी आमच्या PBRान आमी रिफ्लेक्ट केल्या. कोविडाच्या वेळार जेन्ना खंयच आमी कोणाक मेळपाक शकनाशिल्ले तेन्ना बायोडायवर्सिटी बोर्ड एक बरो प्रोजेक्ट घेवन आयले आनी त्या प्रोजेक्टान आमकां खूब नामना मेळ्ळी. तो प्रोजेक्ट म्हणल्यार मशरूम्स आयडेंटिफाय करपाचे आमच्या बांदोड्यांतले आनी पयल्याच वर्सा अरावंड 350 मशरूम्स आमी आयडेंटिफाय केली आनी आतां पर्यंत ऑलमोस्ट 750च्या वयर वेगळे मशरूम्स आमचे कडेन आयडेंटिफाय जाल्ली आसा. बायोडायवर्सिटी बोर्ड आनी डॉक्टर नंदकुमार कामत हांचो खूब मोठो हातून आमकां हेल्प लाभला हें करपा खातीर. ताज्या भायर आमचे खुबशे प्रोजेक्ट्स जाले. हालींच आमी हेरिटेज ट्रेल्स ऑर्गनायज करपाक चालू केल्या जाणे करून खुबशे स्कुलांतले भुरगे आमच्या गांवांत येता आनी आमी तांकां आमच्या गांवांत वेगळे कितें आसा ते दाखयता. फक्त कमिटी मेंबरूच न्ही तर गांवचे कांय व्हॉलेंटियर सुद्दां हितून इनवॉल्व आशिल्ले. हातून आमकां पंचायतीचो भरपूर सहकार्य मेळ्ळा. तांच्यांनी खूब हेल्प केला आमकां बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचें ऑफिस सुद्दां घालपा खातीर प्रिमायसीस मेळ्ळ्या. सो तांच्यांनी आमकां डॉक्टर प्रदीप सरमुखदाबान सांगलें की तुमी सीड बँकूय बीन हांगा चालू करा म्हणून आनी तांच्यांनी आमकां खूब सहकार्य केलें. राहीबाई पोपारे ती हांगा गोंयान आयिल्ली आनी तेजे उपरांतूच हें सीड बँक चालू करपाचो विचार आयलो. तांचे कडल्यान खुबश्यो सीड्स आयिल्ल्यो दवरल्या. ICARांतल्यान धारवाडच्यान खुबश्यो सीड्स आसा त्यो दवरल्या. आमी लोकली सुद्दां थोड्यो सीड्स आसा त्यो हांगा सांबाळून दवरल्या आनी कोणाक जर आमच्या गांवांत ह्यो सीड्स जाय जाल्यार आमी ताका त्यो दिता, फ्री ऑफ कॉस्ट दिता. फक्त एकूच कंडिशन घालून तेणें थोड्यो सीड्स परत आमकां रिटर्न करपाच्यो. काम आतांच खंय तरी सुरू केलां आनी खुबशें कितें नोंद करपाचें आसा तें सगळें रजिस्टर करून दवरपाचें आसा आनी तें सांबाळपाचें बीन आसा. हें कार्य सगळे जाण मुखार व्हरतले आनी बरे मोठ्या संख्येन सगळे जाण बायोडायवर्सिटीच्या वावराक हातभार लायतले इतलेंच मागता. विठ्ठल जोशी. हांव रिटायर्ड डेप्युटी डायरेक्टर एग्रीकल्चर आनी आफ्टर रिटायरमेंट हांवें हनी बीचेर काम करपाचें चालू केल्लें आसा. म्हजें मुख्य काम जें चलता हें आयडेंटिफिकेशनाचेर भर आसा आनी हेच्या खातीर खूब वाव आसा. हें जेका आमी मेलिपोनी म्हणटा हेच्या पासून येणारो मध हो खूब औषधी आनी फार्मास्युटिकल कंपन्यांक तांकां खूब गरज आसा आनी शेतकऱ्यांनी समजा हे जर पालन केलें वैज्ञानीक दृश्टीन आनी टॅक्नॉलॉजिकली एडवान्स सिस्टम आसा ती वापरून केले जाल्यार तेचो खूब शेतकाराक उपयोग जातलो, जनरल लोकांक उपयोग जातलो
अशें हें आसा रिपोर्ट की काजूचें उत्पन्न डबल जाता मिनिमम. जे माड लागनासले केन्ना ते ह्या मधमाशा दवरल्या उपरांत माड लागपाक लागले. 1-2 सुरवातीक का जायना, लागपाक सुरवात जाली. अशे हे ऑब्जर्वेशन्स आसात. फार्मास्युटिकल्स जी आसा तेंच्या खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात जी क्वॉन्टिटी लागता ती सध्या आमी इम्पोर्ट करता. भारतात आमकां खूब एस्पेशली गोव्यात सुद्दां खूब वाव आसा ताका ह्यो उपाडून तांकां बाबा कमर्शलायज हे करून इवन टुरिजम प्लेसीसच्या जाग्यार टुरिस्ट प्लेसीस आसा थंय दवरपाक जाता की गोंय ब्रँड म्हणून दवरपाक जाता. म्हजें नांव दत्ताराम सरदेसाय. हांव 1.5 वर्स जालें रिटायर जालां एज एडिशनल सेक्रेटरी हेल्थ आनी आय वॉज ऑल्सो डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन इन गोवा मेडिकल कॉलेज. हांवें जेन्ना झाडां रोवपाची सुरवात केली ती म्हाजी हॉबी आशिल्ली. तर बायोडायवर्सिटी तातूंतल्यान तयार जातली काय कितें म्हाका खबरूच नाशिल्लें. दीस एक्चुली स्टार्टेड वे बॅक इन 1998. 27 वर्सां जालीं. आनी ती करता करता हळूहळू अशें दिसून आयलें की आंब्याच्यो कितल्योश्योच वरायटी आसा आनी त्यो खूब लोकांक खबर सुद्दां ना, तांची नांवांय खबर ना किंवा त्यो चट करून ते फ्रूट खातलो म्हळ्यार तें मेळना. अशें म्हणून हळूहळू करून सगळ्याक सोदून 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 हांवें हाडून आतां म्हजे कडेन 100 वयर वरायटी आसा. पूण तातूंतल्या 85 to 90 हांची म्हजे कडेन सारकी नांवां आसात. पूण आनिकूय एटलिस्ट 30 ते 40 वरायटी अश्यो आसा जांची नांवां कोणाक खबर ना. मागीर तांची फ्रुट्स हांवूय खाता, म्हाकाय नांव खबर ना. आनी लोकांक कोणाक दिलें तेय खाता, तांकांय नांव खबर ना. तें चालूच आसा. म्हणजे आतां सुद्दां तूं म्हज्या फाटल्या गॅलरीन वचत जाल्यार कितलीशीच झाडां पडल्यात थंय आंब्याची वेगवेगळ्यो वरायटीज. अशी आसा परिस्थिती आनी ते फुडेंय चालू उरतलें. कळ्ळें न्ही. एज लॉंग कित्याक ती उमेद हें जायना. आतां खरें एक्चुली आय एम रनिंग आवट ऑफ माय लँड आनी वॉटर. म्हजी उमेद मात सोंपना. My name is Dr. Srikanth GB, Senior Scientist in Fisheries Resource Management, working in Animal and Fisheries Science section at ICR Central Coastal Agriculture Research Institute, Goa. Diversity of fish, as you know, it is huge. You can say around 30,000 to 40,000 fishes are available all over the world. And I am proud to say that through my exhaustive surveys, research, we could document about 600 species of fishes from Goa in the last 10 years. These are all happened along with all the stakeholders like fishermen, biodiversity enthusiasts, biodiversity management committee members, local people, students, researchers, and our team members, research team members. So through that we have documented so many species, and we have applied this knowledge in different aspects, like identifying the critical habitats of fish, documenting the fish diversity in different ecosystems like estuaries, wetlands, rivers. What are the different aquaculture activities we can do? The climate smart fish farming systems, integrated fish farming system, and polyculture of predatory fish with indigenous species, and mussel culture, crab culture, cage culture, then ornamental fish culture. And I think I never hesitate anytime if people they send images, immediately I will search it out, I will identify, and I will tell them the specialities of those fish, and I'll share them. So that's how I bridge the communication with them, and they continuously help me. नमस्कार. हांव गणेश शेटकार, शिरोली केरी सत्तरी हांगा रावता. आनीक फाटली सुमार 20 वर्सां वेगवेगळ्या खबरापत्रांनी काम करता. फाटले सुमार 6 वर्सां लोकमत ह्या मराठी वर्तमानपत्रात पणजे हांगासर काम करता एज अ सिनियर फोटो जर्नलिस्ट. फाटली सुमार 20 वर्सांच्या कार्यकाळात गोंयच्या वेगवेगळ्या भागांनी वचून थंयच्या वेगवेगळ्या घटना, वेगवेगळे उपक्रम फोटो घेवप तशेंच तांच्यो न्यूज करप ही संद म्हाका मेळ्ळ्या. फोटो फिचराच्या माध्यमांतल्यान जशें की एखाद्या समज वॉटरफॉलाचेर बरे गजाली घडटा किंवा वायटूय गजाली घडटा, ह्यो बऱ्यो आनी वायट दोनूय गजाली फोटो फिचर आनी लेखनांतल्या माध्यमांतल्यान प्रसिद्ध करून लोकां मुखार हाडपाचो हांवें प्रयत्न केलो, जेणे करून लोकां मदीं एक अवेरनेस येतलो की आमी बाबा ज्या समाजान आमी रावता, ज्या निसर्गा वांगडा आमी रावता, ज्या निसर्गान आमकां
भरभरून दिला त्या निसर्गातले आम्ही खूप देणेकरी आसा. आम्ही पळयता की रस्त्याचेर वतना आसतना कितल्याशा रस्त्याच्या कुशीक कचरो उडयल्लो आसता, प्लास्टीकच्यो राशी आसता. आमी आमचें घर नितळ दवरता, पण बाकीचो आमचो वाठार आमी नितळ कित्याक दवरिना? जर हो निसर्ग, हो वाठार, हो गांव जर आमचें घर अशें आमी समजलें, जाल्यार जशें आमी आमचें घर निवळ दवरता तशेंच हो निसर्ग आनी हो वाठार आमी निवळ करपाक जाय. होच तुमच्या मुखार एक संदेश. देव बरें. हॅलो, नमस्कार. माझे नाव कमलाकांत सावरकारी, अध्यक्ष गोमंतक गौसेवक महासंघ, संचालित सिकेरी गोशाळा. हांगासर 2015 जेन्ना आमी गोशाळेचें काम सुरू केलें तेन्ना एके गाई पासून आमी गोशाळा सुरू केली आणि आयज आमचे कडेन 5500 गायी ज्यो आसा, देशी गायी आमचे कडेन आसा. तेच्याच बरोबर आमच्या ह्या गायी भितर आमची गोंयची म्हणून एक गाय जी आसली ती आमची वळख नासली, पुणून ती वळख सुद्दां हाडून करून दिवपाचें काम जें आसा तें गोमंतक गौसेवक महासंघाच्या माध्यमातून घडलें. आणि गोंया खातीर एक श्वेत कपिला गाय जी आसा ती ICRच्या माध्यमातून आमी गोंयांत दिवपा खातीर यशस्वी ठरले. ICRचे डॉक्टर चाकुरकर, एकनाथ चाकुरकर यांच्यानी खूप मोठे काम जे आसा ते आमकां गोंयची एक रजिस्टर गाय दिवचे खातीर खूप मोठे काम केलें. तेच्याच बरोबर गोवा सरकारान स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट स्कीम काडलेली. ते स्किमीचोय बीन आमी बऱ्यापैकी उपयोग जो आसा तो करून घेतलो आणि सरकारची ही योजना जी आसली ती खऱ्या अर्थान आमी सार्थ ठरयली. रस्त्याचेर भटकी गोरवां जी आसा, रस्त्यार भोंवताली गोरवां जी जेंकां सगळ्यांनी रस्त्यार सोडल्या दूध दिना म्हणून, आणि ती गोरवां रस्त्यार आसल्या कारणान लोकांक एक्सिडंट जावपाक लागले, लोक मरपाक लागले, गोरवां मरपाक लागली. आणि त्या गोरवां खातीर आमी हांगासर ही गोशाळा जी आसा ती उबी केली. ही गोशाळा उबी केल्या नंतर आमच्या लक्षात येयलें की गायी ज्यो आमी उखलून हाडटा तेंच्या पोटान जाल गायींच्या पोटांनी प्लास्टीक जें आसा तें भरलेलें आसा. म्हणून तें प्लास्टीक काडपा खातीर आमी तोय बीन प्रयत्न केलो. अशीं आमी 4 ऑपरेशनां केलीं. मयाच्या विविध भागाचेर प्रत्येक वार्डाक एक गोशाळा जावची हो आमचो संकल्प आसा. आणि तो संकल्प पुरो करूंक वयता आसतना सांगपाक अभिमान दिसता की मया गांवांत 6 वार्डांनी आमच्यो गोशाळा ज्यो आसा त्यो आतां उब्यो जाल्ल्यो आसा. आणि जवळ जवळ 75 शेडी ह्या 6 गोशाळांनी मेळून 75 शेडी ज्यो आसा त्यो आमचे कडेन हांगासर आतां उब्यो आसा. जाल्यार गोशाळेन जें कितें कार्य आपलें केल्लें आसा, गो मातयेन जें आपलें कार्य फुडें व्हेल्लें आसा हो तिजो सन्मान आसा. नमस्कार, हांव देवेश नायक, बांदोडा बायोडायवर्सिटी कमिटीचो मेंबर. हांव गोवा मेडिकल कॉलेजान एज रेडिओग्राफीक टेक्निशियन म्हणून कामाक आसता. 2019 जेन्ना कोवीड स्टार्ट जालो तेन्ना बायोडायवर्सिटी बोर्डान एक प्रोजेक्ट स्टार्ट केलो मशरूमाक लागून. आमच्या बायोडायवर्सिटी कमिटीन तितून एक्टिवली काम करपाक सुरू केलें आणि अशें तशें करून आमकां आयज मेरेन 750+ मशरूम्स आमी सोदून काडल्या. फोटोज हांव काडटा ते पोस्ट करतालो. करता करता नंदकुमार सर ते आयडेंटिफाय करपाक लागले. सो तितून भितर फर्स्ट टायम गोवान रिकॉर्ड जाल्ले आसा, फर्स्ट टायम इंडियेन रिकॉर्ड जाल्ले आसा, आनी थोडे स्पिसीस अशे आसा जे वर्ल्डान फर्स्ट टायम रिकॉर्ड जाल्ले आसा. फोटो काडपाची एक ती वेगळीच उमेद अशी आसा म्हाका, जी पयली सान आसा. मशरूमच अशें न्ही, पण मशरुमा बरोबर खुबशे तरांचे किडे, जनावरां, बर्ड्स, खुबशे तरांचे फोटोज काडलेले आसा. खुबशे जाण मशरूम मॅन म्हणून वळखुपाक लागल्यात, पण मनाक सारकें बरें दिसता की लोकां मेरेन म्हाजी आयडेंटिटी अशी तरेन पावल्ली आसा जेका लागून म्हाजी जी उमेद आसा करपाची ते उमेदीक लागून म्हाका हें नांव मेळ्ळा. ताका लागून त्या मेरेन बांदोडेची जस्ट आमी 20% एरिया कवर केले आसतले. तितूनच जर तर आमकां इतली मशरूम्स मेळ्ळ्या जाल्यार जर तर आमी फूल बांदोरा जावं फूल गोवा कवर केलो जाल्यार कितलेशेच मशरूम्स आमकां मेळपाक शकता.